हाज्या नेतृत्वाखाली आमी हो ग्रावंड तयार करूंक पावले. तांचो आमकां खूब प्रोत्साहन आसलो. हो ग्रावंड आमकां भुरग्यांक आमच्या पुलिसांक आफ्टर ड्युटी जावं ड्युटेक आसतना मातशें खंय तरी फिटनस फ्री कितें तरी जावपाक जाय, सामकी कितें तरी एक्टिविटीज येवपाक जाय म्हणून हो ग्रावंड तयार करपाक आमकां ताणें खूब प्रोत्साहन दिलो. तातूंत आमकां तिनूय PIनी जशे निखिल सर, सूरज सर आनी विजय राणी सर हांच्यांनी हातूंत आमकां प्रोत्साहन दिलो. हांव मागता आयज आमच्या ह्या प्रोत्साहनाक आमकां DYSPन आयज हे उद्घाटन करून दिलें. तशेंच हांव मागता DYSP सरा कडेन हे 2 शब्द सांगचे ह्या आयच्या ग्रावंडा बद्दल आनी आमची सध्या फिजिकल प्रॅक्टिकल कितें आहा तितूंतल्यान कितें 2 उतरां सांगपाची. नमस्कार सगळ्यांक. आज हो जो बॅडमिंटन ग्रावंडाचें इनॉग्रेशन जालां हेज्या फाटल्यान मुख्य प्रोत्साहन म्हटल्यार एक 2-3 म्हयन्या पयलीं SP नॉर्थ कौशल साहेब हांगा येयल्लो आनी कसले तरी केसीक लागून येयल्लो तो आनी तेज्या नंतर हांगा असो भोंवत येयलो फाटल्यान आनी मागीर म्हणपाक हांगा तर जागो खूब आसा कितें कितें करपाक. तेन्ना मागीर आमी चिंतलें कितें तरी करचें पडटलें हांगा, कित्याक खूब पयलीं जेन्ना ओल्ड बिल्डींग आसली जेन्ना हांव हांगा PI आसलो तेन्ना हांगा वॉलीबॉल ग्रावंड आसलो, आमी खेळटाले तेन्ना. तर त्या नंतर ही संकल्पना करून निखिलान आनी तेज्या स्टाफांनी हो ग्रावंड असो एक बरो तयार केला. मुख्य म्हटल्यार पुलीस आमचे सगळ्या ड्युटेक आसल्या कारणान जी फिजिकल एक्टिविटी आसा ती करपाक व्हडलोसो खंय वचोंक चान्स मेळना. त्या खातीर हो बॅडमिंटन ग्रावंड खूब युजफूल जातलो. आनी हेज्या नंतर आमी एक बरो लेटस्ट जिम तयार करपाची आमची हे चालू आसा, प्रयत्न चालू आहा. फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्या भितर हो जिम ह्याच पुलीस स्टेशनाच्या फर्स्ट फ्लोराचेर सेकंड फ्लोराचेर ज्या जाग्यार बरो जागो आसा थंय चालू करपाची आमची खूब प्रयत्न आसा. आनी आमी तिनूय PI म्हाजे आनी आमी एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर जिमूय आमी सुरवात करतले जेणे करून सगळ्या आमच्या स्टाफाक फिजिकल एक्टिविटीक आनी फिटनेसाक बरें पडटलें.